ताणी कितें केलां काम? अरे आम्ही 25 वर्सां पयलीं आमी आयल्या तेजे पयलीं काम करून आयल्या. 2 फाटी कॉन्सुलर, 4 फाटी आमदार. बेश्टेच लोक पेडणेकार कितें हें जाल्यार पिशें की आमकां वोट करपाक. काम हा म्हणून वोट आनी कामाचेर वोट. बोट दाखयत थंय काम. हें करपी बाबू आजगांवकर आनी तें करून दाखयलां. 4 वर्सांत केलें कितें? एम्प्लॉयमेंट बद्दल केलें कितें? डेव्हलपमेंट जोडला तेजें केलें कितें? अरे म्हाका एकच बोट दाखयला थंय हांगा पेडणे जेन्ना आयलो तेन्ना, बाबू हांगा मशानभुमी जाय सार्वजनीक म्हणून. करपी कोण हांव? कशी करपी? ह्या लोकांक अख्ख्या गोंयांत खबर नासतलें. टुरिजमाचो पयसो काडून हांवें म्युन्सिपाल्टीक दिलो आनी करून घेतलें. ही कापास्ताद आमची. अरे जें करपाक जाय तें खंयच्याय कायद्यान करपाक जाय. हें करून दाखोवपी आमी. नाल्यार तुमी खंयच्याय प्रायसान म्हाका दाखोवन दी बोट हें बाबू कित्याक करूं नाका म्हणून. फुडल्या इलेक्शनाक समज बीजेपी म्हणा. पळय, मी पुत्राचे आमी अगेन्स्ट ना. रावपाक सगळ्यांक मेळटा. हांव जेन्ना पयलो 99 रावलो तेन्ना भुमिपुत्र रावल्लो. कोण? आमचो दारगळकर, जो दारगांवचो. मागीर खूब पाटी हांगाचो भुमिपुत्रच रावलो. लोकांनी म्हाका कित्याक खातीर सपोर्ट केलो आनी कित्याक दिलो? कारण म्हाजें काम आहा. अरे ह्या जीत आरोलकराक दारगांवचो मांद्रे दिलो निवडून. कित्याक दिलो तेका? कामाक. पण आतां तेंच्यांनी काम सोडलें आनी हें पॉलिटिक्स चड केला करपा लागला. म्हण ते मांद्रेकारय शिकयताले तांकां भूत कितें आहा ती. काही तुजे तो प्रवीण आल्लेकर आनी तुजो जीत आरोलकर ह्या लोकांनी करीत आहात एनावन्स की बाबू म्हणटो रिटायर्ड जाला, बाबून आनी ऑफिस उगडपाचें न्ही आनी बाबून येवचें न्ही. हांव अजाप जाता हे अशें उलयतात तेजे वयल्यान की लोकां वयल्यान संकेत मेळटा म्हाका की बाबूच्या फाटल्यान हे फाटी बाबूक सेवा करपाक पेडणे मतदारसंघ तयार रावला. आनी हें तेंच्या काना कोपऱ्यांत पावलां म्हणून हे आतांच भिल्यात की बाबून रावचें न्ही म्हणून. बाबून ह्या मतदारसंघान गेली 25 वर्सां काम केलां. एक्सपिरियन्स आहा आनी आमकां हेजे भितरलो अनुभव आहा. आनी हो मतदारसंघ गेली 4 वर्सां सारको फाटीं उरलो म्हणून बाबूक स्टॅप दिवप.